When Goa CM Pramod Sawant said that there is Naxalite in Goa, we gave a complaint to SP South and North to arrest those Naxalites. Now CM Pramod in Assembly is saying that there is no Naxalite in Goa and no one gave us a complaint about it. Social activist Tara Karkar. जानेवारीच्या 5 तारखेक आम्ही एक कंप्लेंट दिल्ली कितें म्हणून की आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर नॅशनलाइट हांगा आसा आनी गांवांनी वचोन लोकांक नाका जाल्ले हे करता आनी त्रास करता अशें म्हणून ताका लागून आमी लेटर दिले हेका चीफ मिनिस्टराक आनी डीजीक दिले आनी तांकां आनी दोनूय सावथाचे एसपींक दिले आमी की कोण हे नॅशनलाइट आहा तेंची चौकशी करची तेंची इन्क्वायरी करची आनी खंय आसा कित्याक गांवांत लोक भियेल्ले आसा ताका लागून ह्या गजालीची सहनशा जावपाक जाय म्हणून आतां तुमी पळयलें आहे की आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसा तो सांगता की असेंब्लीन सांगता की हांगासर नॅशनलाइट ना आनी खंयच कोणे कंप्लेंट करूंक ना म्हणून म्हाका एक विचारीन दिसता आसा म्हणून तूच सांगता ना म्हणून तूच सांगता म्हणजे हितून आसा तरी खरें कितें म्हणजे लोकांक बेश्टोच कितेंय स्टेटमेंट काडटा आनी कितेंय लोकांक त्रास करता हालींच न्हू एक व्हिडिओ व्हायरल जाता कितें म्हणून आमचे सत्यपाल म्हणून गव्हर्नर आसलेले पळय त्या गव्हर्नरान चीफ मिनिस्टराची बायल आनी चीफ मिनिस्टर दोगूय करप्ट नंबर 1 अशें म्हणून तो व्हिडिओ करता आनी तो व्हायरल केला ताणें आनी दाखयला की गोंयांत कितलें करप्शन चल्लां पळय तें आनी हेकाच लागून तेणें आपली बाजू खंय तरी लोकांक कळटली म्हणून ते धापून दवरपाक लागून तो नॅशनलाइट आहा आनी हांगासर अशें जाता तशें जाता म्हणून लोकां मदीं फूट घालपाचें आनी लोकांक आपलो विशय जो आसा तो कुशीक दवरपाचो लोकांनी ते पळोवपाचें न्हू म्हणून काय कितें आमच्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हें केलां काय अशें दिसता आतां पळय वी वा पुर्तुगेज म्हटलें की ताका राग येता आनी कितें म्हटलें की ताका राग येता म्हणजे तो करूंक असलें कितें म्हणटा म्हणून तो म्हणटा की नॅशनलाइट आसा गोंयांत म्हणून तेणें खरें म्हणून जाल्यार हो स्टेटमेंट पयलीं काडलेलो हो कित्याक लागून काडलो कोणाक लागून काडलो हें तेणें सांगपाक जाय NGOक लागून काडलो सोशल वर्करांक लागून केलो समाज वावुरपी जायते लोक तांकां लागून म्हटलो खंयच्या पार्टीक लागून म्हटलो जाल्यार तेणें तें स्पश्टीकरण दिवंक जाय बेश्टोच तो म्हणटा की पयलीं हांगा आसा म्हणून आनी आतां तूं एसेंब्लीन तें ना म्हणटा म्हणजे चल्लां कितें हेजें फटींगपणाचें काम चलता फटींगपणाचें काम चलता आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर फटींगपणाचें कामां करता लोकांक बेश्टयता लोकांची नाका जाले ते स्पीच दिता आनी लोकांच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करता आतां एसेंब्लीन म्हटलां न्हू काल पेपरारूय आसा काल पयर पेपरार ना म्हटलां तेणें खंयचीच कंप्लेंट ना म्हटलां आनी कोणेच कंप्लेंट करूंक ना म्हटलां तेणें खंयसरूच नासलें ना म्हटलां तेणें म्हणून हांव विचारपाक गेलें बाबा आसा म्हूण पितूच ना म्हूण पितूच म्हणजे खरें कारण कितें तो सत्यपाल स्टेटमेंट दितात तें खरें कारण जाल्यार कळपाक जाय न्ही